Sweeter in the morning when I look at your face, I love you. Oh, my little daughter, you're the meaning of grace, I love you. And I'm like, oh, take a little piece of my heart. Talking in your sleep, I wonder what you're dreaming up, dear. And if the world don't keep you warm, there's a blanket of stars above here. And I'm like, oh, take another little piece of my heart. This is where you'll always wanna be, then leave your take on E. There's a place that we go where you look at the light and it splinters, where there's plenty of gas to last us through the cold, cold winter. And I'm like, oh, take whatever's left of my heart. This is where you'll always wanna be, then leave your take on E. I will love you tender, I will love you more, I will love you forever more. This is where you'll always wanna be, in the sunshine standing next to me. This is where you'll always wanna be, in the sunshine standing next to me. पवित्रत्म्याचे नवी आमी मुगाच्या बाबा भयणीनो ब्रायन लविटा लग्न जावन 2.5 वर्सां 2 म्हयने जाले आसा न्ही पळय तांच्या काजरी जिविताचो मोग ताणें केला आनी तो मोग देवाक मानवला. देवाक तो मोग पसंद जाला त्या खातीर तांच्या मोगाचेर देवान आशिर्वाद घालून तांकां एक बाळ ताणें फोव केला आनी त्या बाळाक घेवन देवळाक आयल्यांत पवित्र स्नान ताका दिवच्याक आनी तशेंच ह्या भुरग्याक देवाक समर्पण दिवच्याक ताका व्हरतो संतोश आसा तांच्या काळजांत उपकारी मनाची बोगणां ती घेवन आयल्यांत देवाक सुमच्याक आमी तांचे सांगात मेळया त्या भुरग्याक पवित्र स्नान दिवया आनी आमची कितें जबाबदारी आसा ह्या भुरग्याक आवडटान व्हड करची ही पाडूंक आमी प्रयत्न करया. देवाचो आदार आमकां आनी ह्या आवय बापायक पदर मोदोडणीकी आमी मागया. तुमच्या भुरग्याक तुमी कितें नांव दितात? एडन लेयर. तुमी देवाचे पवित्र सभे कडेन एडन लेयराक कितें मागता? पवित्र
तुमी तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागतात तर तुमचो कायदो हो भावार्थान ताका लागवड करूं अशें ताणें देवाची आज्ञा पाळणं जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयल्या प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूं ही तुमी घेतात ती जबाबदारी तुमी बऱ्यान समजतात न्हू त्या भुरग्याच्या आवय बापाय तांचे कायदे पाळच्या गादार घेवच्या तुमी तयार आसा न्हू एदनले सगळी क्रिस्ती परजा संतोशान तुका स्वागत करता आनी तिच्या नांवान हांव तुजेर कुर्साची पूर काडून तुका क्रिस्ताक आमच्या सोडवणदाराक समर्पिता तशेंच म्हजे उपरांत तुजी आवय बापूय पोदोर मोदोर तीच कुर्साची पूर काडटली ह्या भुरग्याच्या आवय बापाय कडेन आमकां कसलो संदेश मेळटा तें जाणा जाल्या सर्वेच फावट तुमचे सगळें आसूं देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता ताणें एक राशीस गलिल्याक गेले आनी जेजून तांकां मेळोवंक सांगल्या दोंगरार येवन पावले ताका पळयतच श्रीसांनी ताका नमस्कार केलो तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव कवळ पर्यान बसोंक नातिल्लो जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सगी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदां काळ संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा देवाची भाव भयणो आमी आयकल्लीं उतरां जेजून ह्या संवसारांत उच्चारलेलीं निमाणी उतरां आनी ह्या उतरां वरवीं दोन संगती वा दोन आदेश आमकां तो दिता एक संवसाराच्या चराय कुशींनी त्रिएक देवाचें नांवी पवित्र स्नान घेवन आनी ताच्या शिसांनी ते दिसतावूं आनी आज आमी तेंच करनासा त्रिएक देवाच्या नांवी पवित्र स्नान दिता आनी भुरग्यांक पवित्र सवेच्या वेळी आमी दिता थंयसर आसा ल्हानसो भुरगो एडन आमी कितें करता तें ताका समजना पूण आमी देव जेजूची आज्ञा पाळन ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान आमी दिता उपरांत निमाणे जेजू म्हणटा उगडास दवरा हांव तुमच्या सांगाता आसतलो ह्या पवित्र स्नानाच्या ह्या वेळी जेजूच आमच्या सांगाता आसून जेजू ह्या भुरग्याक आमचे मारिफात स्नान दिता पवित्र स्नान दिता आनी आमी जेजूच्या उतरांचेर भरवंसो दवर ह्या भुरग्याक वावाडटान व्हड करूंक प्रयत्न करूंक आसा ती कृपा आवय बापाय पदर मोदोनीक आनी आमकां आमी आतां मागून घेवया मोगाळ भाव भयणीनो पवित्र स्नान घेतले ह्या भुरग्याक येवच्या ह्या भुरग्याक ताच्या आवय बापायक पदर मोदनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्या भावार्थ्यांक तुमी जेजू क्रिस्ताची कापड मागया जे जाप तुजे कडेन मागता तुमी ह्या तुज्या मरण आनी पुनर्जीवनपणाच्या दिव्य जाणान त्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेंत ताका मेळोवन दया करून मागता पवित्र स्नान आनी तेरवणे वरवीं ताणें विश्वासपणान तुजो मटलाव करूं आनी स्वर्तेची साक्षी जावंक आदार दी म्हूण मागता तो भगवंतपणी जीवन सगळेचो संतोष करून पावो म्हणून ह्या भुरग्याक ताची आवय बापायन मदन मदन आवडटाची परतडेच दिवसाची तांचे कुटांक स्नान तुज्या मोगान सांबाळ म्हणून पवित्र स्नानाची
कोरपा आम्हा समेस्त ते जिवी कर म्हणणं संतां भक्तांची मजत आमी मागया. भगवंती मरिये देवाचे माये आमचे भगवंत जुजे भगवंत स्नानीक जुवा बावतिस्ता भगवंत पेद्रू आनी पावलो रेमेत सायबिणी विद्याधर माये सगळ्या देवाच्या भगवंतानो सर्वपदवेदार आनी ससनाचे देवा आमचे वयली सैतानाची पदवी मोडून आनी मनशाक काळोखांतलो काडन तुज्या राजाच्या परसळीत उसवडान हाडून तुज्या पुताक तुवें संवसाराक घडलोय. आमी तुजे कडेन प्रार्थून मागता त्या भुरग्याक मूळ पातकांतलें सोडय. तुज्या वैभवाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्रत्मो ताचे थंय पिडार करूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. क्रिस्ता सुडवणदाराच्या नांवान तुका सुडवणेच्या तेलान मागता. तो आपले सक्तेन तुका बळवंत करूं जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. मुगाळ बाबा भयणीनो, तुमी ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडला. उदका आनी पवित्रत्म्या वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातकाविणें ताणें सांबाळून दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय. वावरतान ताका वागोवंक जाय. तुमच्या बाबार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसात जाल्यार तुमच्यो पवित्र स्नानाच्यो बासावण्यो नव्यान करा. पाताक सोडा. पवित्र सभेचो बाबार्थ जेजू क्रिस्ता थंय उचारा. त्याच बाबार्थान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें. आमी ह्या भुरग्याकय एक इतली जबाबदारी स्विकार करूंक आतां तयार जाता. बाबार्थ एक वर्तेन देणें देवाचें ह्या भुरग्याक आतां मेळटा. पवित्रत्मो ह्या भुरग्याक थंय येवन वस्ती करता. पूण त्या भुरग्याक कांय समजना. समजता हें भुरगें वाडोवन येता आसतना हो आमचो बाबार्थ आमी उचारचो. त्या भुरग्याक आमी शिकयता म्हणून देवा मुखार आमी भास दिवंक आसा आनी ती भास आमी सदांच पाळया. सैतानाक तुमी पाठ करतात न्हू. सगळ्या ताच्या करण्यांक सगळ्या ताच्या उलोवण्यांक सर्वपदवेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सत मानतात न्हू. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आमकां मरियेंत हांव जल्मलो. ताणें कस मरण सोंसलें ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. बापाच्या उजव्याक बसला. ती आमच्या सुम्याक तुमी सत मानतात न्हू. पवित्रत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात न्हू. हो आमचो बाबार्थ खंयचो पवित्र सभेचो बाबार्थ तो उचारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवीं. जेडन लेल हांव तुका पवित्र स्नान दितां. बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवीं. देवान आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुका पातकांतलें सोडयला. उदका आनी पवित्रत्म्या वरवीं नवो जल्म तुका दिला आनी पवित्र परचेंत तुका ताणें स्वागत केलां. जेजूक ताणें याजक प्रवादी आनी राय म्हूण मागलो. तशें आतां जेजूचो जिवो सांदो तूं जावच्याक आनी सासणाचें जिवीत तुका मेळच्याक तोच बाप तुका सोडवणेच्या तेलान मागता. Jaden Leel, तूं नवी रचना जालाय आनी क्रिस्ताक तूं नेसलाय. ती नवी नेसोण तुजे क्रिस्ती वैदिकेची बायलीपणां जावं. ती तुज्या सैऱ्या धैर्यांच्या शिकवणेच्या आनी देखीच्या आदारान सासणाच्या जिविताक पावो पर्यंत निर्मळ सांबाळे. आमेन. गेया उजवाड आवय बापायनो मोदर मोदर मिनो. हो उजवाड सदांच जोडटो सांबाळून तुमकां क्रिस्तान नेमल्या. त्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला.
सोमी येता तेन्ना सर्गींच्या राज्यान सगळ्या भक्तां बराबर ताका बेटच्या कुसवाडाचें भुरगें कशें तें सदांच सोलो आनी भावार्थाची दिवटी पेटलली सांबाळूं. आमेन. सोम्यान जेजून वेऱ्यांक खाण दिलें आनी मोन्यांक दूद दिली. तशेंच तुकाय देवा बापाचे महिमेक आनी वैभवाक आपलें उतर आयकूंक घेवंक आनी बाबाट उच्चारून तो फावो करूं. आमेन. बाबा भयणीनो, ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळटा. ताका देवाचें भुरगें म्हणटात. खरेंच तें देवाचें भुरगें. पवित्र तेलाचें मातमेन पवित्र आत्म्याची भरती तें घेतलें. क्रिस्त प्रसादान विदेशी येवन जेजूच्या बलिदानाच्या जेवणांत वांटो घेतलें आनी पवित्र सभेन देवाक आपलो बाप म्हूण उलो करतलें. आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं देखून ताच्या नांवान सोम्यान शिकयल्लें प्रार्थन आतां बराबर म्हणया. आमच्या बापा चड पदवेदार देव, हांव कुंवार मरियेचो जल्मल्ल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्ती आवयांच्या भुरग्यांचेर सासणीक जिविताच्या बरवशाचो परजळ घाल तांकां संतोशान पडटा. ह्या भुरग्याच्या आवयचेर तो आपलो आशिर्वाद घालूं. ती आतां भुरग्याच्या देण्या पासत देवाचे उपकार आठयता. तशीच ती ताचे बराबर देवाक दिन वासूं सासणाच्या सासणाक क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. चड पदवेदार देव, सैमाच्या आनी सैमावरत्या जिविताचो दातार ह्या भुरग्याच्या बापायचेर तो आपलो आशिर्वाद घालूं. तो आपले पत्नी सांगाता शिकोवणेर आनी देखीक आपुणूच पयलो बाबाटाचो उत्तम साक्षी जावन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आनी चड पदवेदार देव, उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं सासणाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता. तो ह्या बाबाट्यांचेर उदारपणान आपलो आशिर्वाद घालूं. ती सदांच आनी सर्वतें आपले पवित्र पडजेचे जिवे संदे जावच्यात आनी हांगा हाजीर आसलेल्यांचेर तो आपली शांती पाठोवं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आनी चड पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवान ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान दिल्ल्याक पवित्र सभेचो संदो केल्ल्या देवाक अर्घ्यां जावन आमी गावया. सोम्या देवा सोया सोम्या देवा सोया सोम्या देवा सोया Oh, I've heard 1,000 stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am.
It's who I am. It's who I am. Because you are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. You are perfect in all of your ways. Oh, you're perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Oh, it's love so undeniable. I can hardly speak. Peace so unexplainable. I can hardly think as you call me. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like. There ain't nobody like. You look so beautiful. And I'm so lucky to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. ब्रायन आणि लविटा हांच्या नव्या जनेत बाळाक पळण्यान दवरच्या संभ्रमाची गोडसाण चागच्याक ह्या सालान जमलेल्या तुमकां समेस्तांक बरो दीस बरो दनपार मागता. मोगाच्यानो हर एक भुरगें, every child born signifies that God still loves the world. मोगाच्यानो हर एक भुरगें ह्या संवसारांत जन्म घेता आसतना देव आमचो अजुनूय मोग करता म्हणलो संदेश घेवन येता खंय. आनी खरेंच आमी हें पातयेता. आनी आज ह्या सुबेत देण्या बरीत दिसा एक बाळ ब्रायन आनी लविटा हांच्या द्वारी हो संदेश आमकां हाडून आयला. जीव दातारा थावन जिविताचें देणें घेवन ह्या संवसारान आपलें जिवीत फुडें व्हरच्याक आयलोलें बाळ आतां ह्या सोबीत संभ्रमान वांटेली जावच्याक ताची आजो आजी पदोर्न मोदोर्न आनी आवय बापायच्या पासलेंत आतुरायेन राखून आसा. तर ह्या सोबीत सुवाळ्यार तुमच्या लागीं म्हजी खालती विनंती आसा. आमी समेस्ता थोड्या घडयांक उबे रावया. आमच्या काळजा मनांतलो संतोष आमच्या तोंडार आमी दाखोवया. अमृक्य हसो आमी दिवया आनी घट्ट आवाजाच्यो जबरदस्त तळयो दिवचे सवय डीजे जीवन हाच्या सुमधूर संगीताच्या नादान बरो येवकार हाच्या सोबीत बाळाक आमी समेस्ता उबे रावया. ओटू डीजे जीवन घट्ट आवाजाच्यो तळयो. घेऊन ब्रायन आणि लविटा तोंडार अमृके हसो आमच्या तळ्यांच्या आवाजा सवय जोरदार तालिया. कंडी जाऊन तुमच्या अपूर्बाच्या तळ्यांच्या आवाजान ब्रायन आणि लविटा तांच्या बाळासव्या वेदी चढल्यांत परतून एकवटी ह्या सोबीत जोड्याक तशेंच तांच्या बाळाक एकूट हांगासर वेदीर सोंपता. घट्ट आवाजाच्यो तळयो दिवया मोगाच्यानो. कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणया तांकां अभिनंदन पाठवया. दया करून तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करात. मोगाच्यानो
देवान एका काजारी जोड्याक फावो करच्या देण्या हे भुरग्याचें देणें तें वर्तें मोलादीक देणें जावन आसा. आनी ह्या मारिफात देव एका काजारी जोड्याक आपल्या मनशा जिवाच्या रचनेंत भागीदार जावचें तें देणें फावो करता. आनी हे भाग आमच्या ब्रायन आनी लवेटाक देवान फावो केला. एक सोबीत चेरको भुरगो बाळ तांच्या उस्क्यार खेळटा आनी ह्या बाळाक आयच्या ह्या वर्त्या देण्या बरीत दिसा कितें रेमेदमायक समर्पण दिल्ल्या देव मंदिरांत टेंपलान भेटोवन पवित्र स्नान दिवन पवित्र सभेचो संदोश जावन अधिकृतान ताका स्विकार केला आनी एडन सोबीत नांव हांगासर पडद्यार तुमी पळयतात ताका दिलां. ह्या फुडें त्या बाळाक आमी एडन म्हणल्यार सोबीत नांवान आपयतल्या. आनी ह्या बाळाचो पदोर्ण जावन ग्लॅडसन हांगासर आसा आनी तशेंच बाय लवीन आसा. दया करून उबी रावात. आमच्या लविटाची भयण आनी भावोजी तांकां आमी 2 तळयो दिवया. ह्या बाळाचो उजवाड जावन ताणें आज वाद हातान धरिल्ली आसा पदोर्ण आनी मदोर्ण जावन. तशेंच हांगासर आसात आमच्या बाळाची आजो आनी आजी श्रीमान लुवीस आनी श्रीमान बेन्नी. तुमी उबे रावात. तांकां आमचो ताळ्यांचो आवाज आमी दिवया मोगाच्यान. लविटाची आवय बापूय आनी तशेंच त्या कुशीन आमच्या ब्रायनाची आवय बापूय आसात बेनेडिक्ट आनी मानेस्तीन लुसी लोपो मोगार नाडटावन तांकांय घट्ट आवाजाच्यो ताळयो दिवया. आजो आनी आजी जाल्या. देव बरें करूं. बसात. आनी कंडी जावन मोगाच्यान आज हांगासर ब्रायन आनी लविटा सोबे हे दोनूय कुटुंबाक व्हरतो संतोश. आनी हो संतोश आमी सर्वांनी वांटून घेजय आनी ह्या सोबीत संभ्रमाचे सुवाळ्याच्यो साक्षी जाय म्हणल्याक ताणें आमकां समेस्तांक मोगान आपयलां. आनी हे मोगाचें आपोवणें स्विकार करून आमचे मदें आसात मनादीक बाप विक्टर डिमेल्लो. प्रस्तुत ते पानीर मेर्सीन मायक समर्पण दिल्ल्या त्या फिरगजीचे विगार जावन आसात. बाप डिमेल्लोक ह्या कुटुंबा तर्फेन मोगाचो मानाचो बरो येवकार मागता आसतना घट्ट आवाजाच्यो ताळयो दिवया मोगाच्या. तशेंच आमच्या होरेता गेल्या वाड्याची म्हळ्यार ब्रायनाच्या वाड्याची मोगारनाडची गुरकार भोवमानेस्ताना रेश्मा बायकें आसा. रेश्माबाई वाड्याची गुरकारन पयशिल्ली वाट समकोन तिची पटलाम घेवन हांगासर आयल्या. रेश्माबाई उबे राव उबे राव. वय तुजें तोंड ती कितें काय रेश्माबाई. ओके ताळयांचो आवाज आमी दिवया. देव बरें करूं. तशेंच आमच्या लविटाच्या वाड्याची गुरकार ती केपेजी आसा मानेस्त विल्फ्रेड मॉर्निस. तो आज हांगासर पावूंक जावना ताका पूण वाड्याची प्रतिनिधी आसात हांगासर. कोण मानेस्त थॉमस आनी तशेंच बाय लविना ना तोमसाम आसा. तोमसा मागे घट्ट आवाजाच्यो ताळयो दिवया आनी ताका मोगाचो येवकार मागया. Dear ladies and gentlemen, on this joyous occasion, on behalf of Brian and Lavita, the host of this present celebration, I extend a warm welcome to you all. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಶುಭ ಸಮಾರಂಭಕ್ಕೆ ಸುಸ್ವಾಗತ. आमी आमकां घट्ट आवाजाच्यो ताळयो दिवच्यो आनी बरो येवकार मागचो. देव बरें करूं. देव आमचो मोग करता. देव आमकां मोगान सांबाळटा. एका बापाय बरी तो मोगान आमकां सांबाळटा आनी त्या देवान आज तो आमकां तो मोग करता म्हणलो संदेश दिवन ह्या बाळा मारिफात आमकां समेस्तांक संतोश हाडला. आनी आतां ह्या बाळाचेर ताज्या आवय बापायचेर आनी तशेंच तांच्या दोनी कुटुंबाचेर सर्गी देवा बापाचो आशिर्वाद आमी मागया. वाड्या समितीचे रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगासर आयती आसात. दया करून फुडें सरात. मोगाचे न्हू ब्रायन आनी लविटा हांच्या भुरग्याक होय स्नान दिवन आतां आमी भुरग्याक फाळण्यान दवरच्या कार्याक हजर जाल्या. एका भुरग्याक देव भिरांतीन आनी भवार्थान वागयचें जाल्यार देवाचो आदार आनी कृपा भोव गरजेचो. तसो आदार आनी कृपा ह्या भुरग्यांच्या आवय बापायचेर मुखली जिणेंत सोमी फावो करून दी म्हूण ह्या वेळार मागया.
आता कंथाराद्वारे आम्ही मागण्या विधी सुरू करूया. ही सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. वर्णू कशी हा सोपाय तुझी गायता सदा स्तुती तुझी. वर्णू कशी हा सोपाय तुझी गायता सदा स्तुती तुझी. ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. आता देवाचे उतार ऐकूया. तवळ जेजू जुआंवलाकचें स्नान घेवचे खातीर गलिलियांतावन योर्दान न्हंयतडीक आयलो. पूण जुआंवन ताका आडावंक पळयलें. हांवें तुजे लागचें स्नान घेजय आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सक्कड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुआंव कबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. आनी तेदवां आकाशांतावन एक ताळोय हे बरी आयकलो, हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवला. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. आता आमी आमची मागणी आनी विनवण्यो आमच्या सिरेस्परा देवा मुखार उबारया. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा पवित्र स्नान घेतिल्ल्या एडना तुज्या गोपान सांबाळ. शेगुणांनी ताका नेटय आनी तो वाडोवन येत आसतना तुज्या पुताक जेजूक लागशिल्ल्यान वळखूंक ताका फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. प्रितीवन बापा, जशें तुजो पूत मुरये आनी जुजेच्या भक्तीवन सावळेंत ल्हानवड जालो, तशेंच पवित्र स्नान घेतलेलें हें बाळशें ताचे आवय बापायचे जतनेकाल वाडो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, एडनाच्या पदर मोदरणीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचे शिकवणे आनी देखी वरवीं एक आदर्श क्रिस्तांव जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकुलदारा बापा, सर भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायक विधेय जावन तुज्या पुता जेजू बरी कुडीन तांणी जन्वायेन वाडोवंक तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गीच्या बापा, आमच्या सर कुटुंबांनी शांती समाधान राज करूं आनी मोगाचें वातावरण सदां आसूं म्हूण तुजे लागीं मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ही आमची सर प्रार्थना आमच्या बापा मागण्यांद्वारे सोम्याक भेटोवन दिवया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आतां आमी आंबोरी म्हणया. सोम्याच्या बुडयान मोरयेक बरी गुबार हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाली. नामान मोरये कृपेन बरयले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी पोळ तुज्या कुशीचो जेजू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आपले सोम्याची साकन तुज्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नामान मोरये कृपेन बरयले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी पोळ तुज्या कुशीचो
जन्माचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आमचे मोठ्यांची येलो नमान मरिये कृपेन बरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सुदैव आणि सुदैवी पोळ तुझ्या कुशीचो जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसावण्यांक आमी फौजोवचे खातीर मागया सुम्या पुडव्यांक बरी कबार दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जण जाल्या ताच्या कष्टांनी कुसा वरवीं जिवानपणाच्या आनंदाक आमी पावचे तुझे कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हणून मागता त्याच क्रिस्तांच्या सुम्या मारिफात आमेन. आता आमी एकंतर म्हणून ही मागण्या विधी सोंपयता. बुडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां भरभोशाची. बुडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां भरभोशाची. केले मोरते भाग मोरयेची प्रस्तुत जावचे आपल्या देवा आवय तरी आंकवार आमचे सर्वेसांच्या देव जावन सोपच्या. बुडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां भरभोशाची. मोगाळ पुत्रा सोपेन आंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. बोन कुर्साचे कुरवेन निवारण आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. देव बरें करूं. वड्या घरांक मागण्या विधीचें मुखेलपण घेवन तुमी मागणें सोबोवन दिल्याक तशें संगात दिल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आमच्या बाळाक बेसांव दिवन मुखार पाळण्यांत दवरचो संभ्रम आमी चलोवन व्हरता. बेसांव दिवंक बाळाच्या आवय बापायक आज्याक आजयेक आनी तशेंच पदोरणेक आनी मदोरणेक मात्र आतां हांगासर अवकाश आसतलो. तशेंच वाड्याच्या दोनी वाड्यांच्या गुरकारांक गुरकारणांतर प्रतिनिधीन एकल्यान मुखार येवचें जमलेल्या सर्वां तर्फेन बाळाक बेसांव दिवचें. आनी ताचे उपरांत आमचे मानदी बाप हांगासर आसा विक्टर टिमेल्लो सर्वां तर्फेन एक जराल आशिर्वाद आमच्या बाळाचेर एडनाचेर ते मागताले. दया करून हो संभ्रम सोबोवन दिवचो सुदारसन दिवचें. तर दया करून दोगी आजी तशेंच आज्यो तशेंच पदोर आनी मदोर मुखार सरात. जेजू मोगा जेजू दया आमकां राखता आमकां पोसता दिसांनी रात आमकां राखता आमकां पोसता दिसांनी रात. करून समेस्त आमी उबे रावया. मानदी बाप विक्टर टिमेल्लो सर्वां तर्फेन जराल आशिर्वाद ह्या बाळाचेर ते मागतले. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी. हांगासर आसलें वडां तुमचो उजवो हात एडना दिशेन उबारून धरा. बापा सर्गेंच्या तुज्या सारक्याचो स्वरुपायेचो मनशाक तुवें रचलोय. आदांक आनी येवेक सांगाता हाडन तुज्या रचनेचें काम मुंदोरूंक तुवें सुरू केलें. त्याच पवित्र मिसावाक ब्रायन आनी लविटाक तुवें आपयिल्लें आनी तांच्या मोगाचेर आशिर्वाद घालून एडन ह्या ल्हान बाळाक तांच्या हातांत तुवें तांकां दिलाय. तुका जाय तशें त्या बाळाक व्हड करचें मिसांव तुवें ताका दिलाय. पवित्र स्नाना वरवीं तुजो भुरगो पवित्र सभेचो सांदो ताका केलाय. हें बाळ पाळण्यांत आवय बापायच्या गोपांत आनी हेरांच्या जतने कालवड जाता आसतना राखण बडव्या मारिफात ह्या भुरग्याचें ह्या बाळाचें तूं राखवण कर जतन कर. आनी सर्गींत हांव त्रिएक देवाचें मरिया मायेचें संतां भक्तांचें आशिर्वाद ह्या बाळाचेर आतां आनी फुडल्या दिसांनी देंवोन यो. आनी सर पदवेदार देव
बाप पूत आनी पवित्रत्मो एडनाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. देव बरें करूं फादर. दया करून तुमची बसका तुमी स्विकार करची. हांगासर आसल्या एक मिनीट तुमी पळण्या सरशीन वयचें. पळण्या सरशीन वसात सगळीं. व्हडली मायो कोण बरा जाल्यार त्या बाळाच्या जल्मा वरवीं. व्हेरी गुड. मस्त जाण आसा. दया करून तुमी हांगासर या. पळण्याच्या बोवारी रावा. पळण्याच्या बोवारी व्हडलें कुटाम मस्त जाण व्हडली मायो जाल्यार पळय तांकां. हय व्हेरी गुड. भोंवतणी रावा दिसच्या बरी. कित्याक म्हूण सांगल्यार तुमच्या कंगणाचो आवाज जर तर पळण्याच्या बोवारी आयकलो जाल्यार बाळाक पळण्यान दिलो सुशेग चड मेळटा की बऱ्या पुरबय नित्त म्हणलें हांवें आयकलां देखून तुमकां हांवें आपयलें. ओके. तर आतां आमची बेन्नीबाय आमच्या लुसीबायच्या हाताक हातान दिता. चरक्याक बाळाक एडनाक लुसीबायच्या हातीन दिता. मागीर तुमी जर दोगांय जाणांनी जाल्यार एकामेका हात दिवन पळण्यान दवरयात. ताळयांचो आवाज आमी दिवया मोगाच्यानो. कावळ्याच्या आवकान शिरलेच्या रुपान पारव्याच्या सादेपणान आनी सर्पाच्या चातुर्यान हो बाळ ह्या कुटुंबांत फुलोवन दी वाडोवन दी आनी ह्या कुटुंबाक बरें नांव हाडून दी म्हणल्या बोगणांनी तांणी मलगडेने बेसांव दिवन आतां पळण्यान दवरलां. घट्ट आवाज जे ताळयो एकवटी जबरदस्त ताळयो आमी ह्या बाळा दिवया. पळय पळणे दिक्केश आसले या दिक्केशे पळणे तोंडारा मुरग्या सोदया. फोटोग्राफरा दिसच्या बरी. पळय तुमी पाटे वेचें पळण्या सरशीन आसतली. दया करून तुमच्या पाटी तुमच्या जाग्याक बसकेक वसा. आतां म्हाका भुरगीं हांगासर ल्हान भुरगीं पाळण्या धरयत आसतना आमी गाणां गावंक आसात. आज आमी सगळ्यांनी गाणां गावंक आसात आनी संतोशान आतां ताळयो दिवन घट्ट आवाजाच्यो ताळयो दिवन आमी गाणां गावंक आसात. हे आडकुलो रे बुडकुलो तुमी आयकलां न्ही. आडकुलो रे बुडकुलो तेल ताळयो म्हणजे मात नाही ताळयो आवाज आमी दिवचो. आडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपासो बायेक एक बाबू जाला आंजाळ रुपासो. आडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपाचो बायेक एक बाबू जाला आंजाळ रुपाचो. आंगणा दारार सुरंगार करा इंदा सोपासो. आंगणा दारार सुरंगार करा इंदा सोपासो बायेक एक बाबू जाला आंजाळ रुपासो. आडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपासो बायेक एक बाबू जाला आंजाळ रुपासो. पळण्या पवोर दुवोर गाला बोऱ्या दुंपाचो. पळण्या पवोर दुवोर गाला बोऱ्या दुंपाचो बायेक एक बाबू जाला आंजाळ रुपाचो. आडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपाचो बायेक एक बाबू जाला आंजाळ रुपाचो. आडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपाचो लविताक बाबू जाला आंजाळ रुपाचो. आडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपाचो ब्रायनाक बाबू जाला आंजाळ रुपाचो. खंडी जावन तुमी एन्जॉय केला हें पोदो पूण ताळयांचो आवाज मात्र उणें जालो. घट्ट आवाज जे ताळयो हे फुडें म्हाका जाणो न्हिदलो की हो आमचें बंद पडल्यार ताजें बंद पडूं ना. तो ताळयो पेट्टा चरको ताळयो पेट्टा तितली खुशी जाल्या ताका. वा न्हिदतलो काय तोंदर ना. भुरगीं तुमच्या जाग्यार फाटीं वसा पुता जावन व्हरतो संतोश आज आमकां मस्त जाण आमी हांगासर लागीं तावन तशेंच पयस तावन सांगातात जमल्या बाळ एडनाक ह्या पळण्या दवरच्या सोबीत संभ्रमान. आनी प्रत्येक जावन ब्रायन आनी लविटा हांचो दीस म्हणाचे कित्याक म्हूण सांगल्यार सबार दीस तावन ह्याच्या वर्त्या दिसाक ते राखून आसतलीं सोपणेवन आसतलीं आनी देवा बापान तांकां हो दीस फावो केला. आनी आतां मुखार येतात पळय ब्रायन आनी लविटा तांची डॅडी मम्मी तुमी मुखार या. पदूर ब्रायन आनी लविटाक आनी हांगा आसता आसल्यार सुमार जाण प्रमोशन जालां न्ही गे. आमच्या सर्विसांत आमकां प्रमोशन मेळटा तशेंच आज हांगासर ब्रायन आनी लविटा तुमकां प्रमोशन जालां. कितें तें
वाव सूपर ಗೊತ್ತಸನ್ನ केदर म्हणसर खाली नवरो आणि होकाल मात्र जाऊन असेल ती पण आज तावन ब्रायन डॅडी झाला आणि लविटा मम्मी झाला आणि तशेंच आमचो लुईस आमो आप झाला आब येदोळसू झाला तो म्हळ्यार अनेक नातू ताका पयलेंच आसा पण आज अनेक प्रमोशन सेकंड प्रमोशन अशें बिन्नी बाई तुवें व्हडली माय जालें न्ही गे तुवें हेच्या पयलीं व्हडली माय जावन आसली तशेंच बेनेडिक्ट बाबू आनी लुसी बाई तुमी हेच्या पयलीं आजी जावन आसल्यात पण आतां परतून आनी एक तांकां अवॉर्ड मेळ्ळा आज आनी आजी जाल्यान गट्ट आवाज ताळयो ह्या सुबीत कुटुंबाक आमी दिवच्यो आनी आतां ब्रायन आनी लविटा फुडें सरतात ह्या सुबीत संभ्रमाची गोडसाणेन भरलेली केक हातरून केकीची गोडसाण ती सांगता आसतना आमी बसुल्ले कडेन थावनूच गट्ट आवाजाची ताळयो दिवच्यो ओढाविनंदन होते आचरण आज आम्ही मागता तुमचे देवाचे बेसान ओढाविनंदन होते आचरण आज आम्ही मागता तुमचे देवाचे बेसान मोगाच्यो झरी तुमच्या काळजांनी ओमाळ्या झरी मेळून दर्यो जावन वाळून सैतासो सूर्यो तुमच्या काळजा दर्या मेळून बरसळीक सणून उस्मानान बरोवन ओढाविनंदन होते आज क्रिस बाबा मुखार येता सुपरमॅन वो पळया तो सुद्धा धांवन येता क्रिस बाबा हांगा राव लविना सोचरको क्रिस तो मस्त बिझी आसा तर मला सगळी मांडावळी कार्याची परत अनंस केल्या बरी गम्मत कितें म्हूण सांगल्यार म्हज्या लागीं दवोन उडोवलो म्हणालो अंकल आज आमच्या बाबाक पाळण्यान दवरूंक म्हणालो आवय गी बसतो खुशी नांव कितें दवरलां गी पुता म्हणी सारलें आयदान म्हणालो भविश्या लुईस आमाची कामां आसतली हां हय चरको जाल्यार गोडसाण कितें म्हणटात म्हणून हांवें सांगाचें म्हणून ना न्ही गे ओके तर लाडू घेवन आतुरायन राखून आसात कोंकण कारावळ्यांतले फामाद केटरर्स हांगासर रॉड्रिग्स केटरर्स बळखुंचे ओ टू रॉड्रिग्स आमी सर्व आज ह्या कुटुंबाक बरें मोगोंक जमल्या आसता आमच्या समेस्तां तर्फेन आमची बोगडां सगळीं सांगाता घालून ब्रायन लविटा हांच्या बाळाक आनी हांच्या कुटुंबाक बरें मागच्याक आमचे मदें आसात मनदीक बाप विक्टर टिमेल्लो पदराबांक आमी हांगासर आसलीं सगळीं खंडीजावन वळखता हांव प्रस्तुत ते पानेर फिरगजेचे विगार जावन सेवा दिवन आसात आनी पानेरवेच्या पयलें ते किरांत आमचो पदराब जावन आसलें किरांत 6 वर्सां भर मस्त वावर ताणें दिला आनी किरें फिरगज घरां तांणी मस्त उदरगतेच्या पावंड्याक खंडीत जावन पावयला म्हूण सांगल्यार म्हजी खंडीत जावन सूख जायना आनी तुमी सगळीं सहमत आसात म्हणून हांव बरो वचतां तर मगाच्यान आज परतून पदराब ते पानीर आसल्यार किरांत तांकां सोडूंक अवकाश तांकां खुशी ना खंयच्या कार्यक्रमाक आमी मोगान आपयलें जाल्यार बरी भलायकी तांकां देवान दिल्या जाल्यार खंडीत जावन ते हांगासर प्रस्तूत आसतातच आनी ह्या कुटुंबाच्या पयलीं ताणें बरें मागलां आनी बरें मागल्या वरवीं बरें जालां आनी आज परतून ते हांगासर आमच्या मदें आसात सर्वां तर्फेन फादर विक्टर टिमेल्लो तुमकां हांगासर अवकाश करून दिता ताळयांचो आवाज आमी दिवया मोगाच्यान फादर विक्टर टिमेल्लो आमच्या समोर देव बरें करूं पिटा तुमकां सर्वांकी मोगाच्या भावा भयणीनो बरो दीस आनी बरो दनपार मागता आनी नव्याच आवय बापायचे मिसांव स्विकार केल्ल्या ब्रायन आनी लविटाक उल्हास पटोवन बरें मागोवंक
आनी तशेंच तांच्या पयल्या बाळाक एडनाक देवाची विंसणार आशिर्वादां आनी मुखलें ताजें जिवन आवय बापायच्या गोपांत पासलेंत मोगांत आनी जतनेन बरें जावं दी म्हणून आशेवंक तुमच्या सर्वांच्या नांवी हांव हांगासर उबो आसां. 2022 जानेवारींत ब्रायन आनी लविटा लग्न जाल्ल्या वेळार मोगार नाड येवन तांच्या काजरी जिविताक बरें मागता म्हण हांवें सांगिल्लें, पूण म्हाका थंयसर वचोंक फावो जावंक ना. हांवें तांकां भलायकी मागोवंक आसली, पूण ताच्याक एक 20-25 दिसां आदीं म्हाका ओपन हार्ट सर्जरी जाल्ली, त्या देखून थंयसर वचोंक म्हाका जावंक ना. बेजार म्हाका जाल्लें, पूण आज तांकां देवान दिल्ल्या त्या भुरग्याक आनी तांकां बरें मागोवंक देवान म्हाका बरी भलायकी दिल्या, तशें जाल्यार तांकां बरी भलायकी मागोवंक हांव हांगासर आसां. पयलें कारण तें ताणें विचारता आसतना म्हाका नाका म्हणूंक जावंक ना. दुसरें, ह्या भुरग्याचो आजो लुईस म्हजो बारी फ्रेंड. हांव कॉलेजीक येता आसतना म्हळ्यार करस्पॉन्डंट जावन आनी थंयसर सगळ्यांनी म्हाका म्हणचें निम्मा फ्रेंड म्हणून. प्रिंसिपलान आनी सगळ्यांनी लुईसाक दाखोवन म्हाका म्हणचें फादर निम्मा फ्रेंड म्हणून. आनी अशें हांगाय कंपाउंडांत तुमचो फ्रेंड आयलो म्हणचें लुईस येता आसतना. लुईसाक आनी म्हाका इश्टागात आसा. कितें म्हळ्यार म्हाका हांगा बटलेर नातल्या वेळार सुमार म्हयने लुईसान आनी बेन्नीन सकाळींचो नाश्तो करून दिल्लो आनी जतन घेतलेली म्हाका उडास आसा. कोण पळय पोटाक दितात हांगा केदांय अनउपकारी जावंक नजो खंय. उरल्या खंयच्याय तरान कांय लिकुमोग केल्यार थोडे पडी आमकां विसरून वेता, पूण पोटाक दिल्ल्या शिताक आनी ताच्याक आनी त्या खातीर हांव हांगासर आसां. लुईसाचेर म्हाका बारी अभिमान, पूण ह्या दिसांनी म्हाका इल्लो विसरल्ल्या बरी दिसता तो. एका म्हयन्या आदीं लिडिया बायेच्या मरणाक हांव आयिल्लो आनी वो थंय आसा. हांव ताका वचून लागीं वचून कुट्टिता म्हणसर वो वळखना म्हाका. हांवें चिंतलें दुसरो एक नातू जाला, त्या देखून हाका शिंगा आयल्यान कोणा म्हण चिंतलें. मागीर एका ताणें ट्यूबलायट पेटलो ताजो, तेदा म्हणसर च्यो किल्लो सारको नातलो कोणा. मागीर ताजे उपरांत म्हज्या फाटल्यान आयलो साखरेसी म्हणसर, वळख तूं जावना, तुमी दुसरे ते दिसतात खंय, तुवें दुसरो दिसताय म्हळें हांवें. आनी त्या खातीर लुईसाच्या त्या इश्टागते खातीर हांव हांगासर आसां. पयल्यान पयलें मोगाचें न्हू तुमच्या सर्वांच्या नांवी ब्रायन आनी लविटाक म्हजें उल्हास आनी अभिनंदन. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. एडनान ह्या बाळान तुमकां मस्त संतोश हाडला न्ही. मस्त संतोश पळयतनाच कळटा. आज वला वेळार ब्रायन ताका धन हालयता आसतना तोय ताका पळोवन बारी आंबुरके हांसतालो. म्हाका बारी खुशी जाली. आमचो भुरगो बापायक पळोवन हांसता वो हालयता आसतना. ती एक बारी अपुरबायेची सोबायेची संगत. हो संतोश आनी ह्यो हांसो ही दादोसकाय तुमच्या जिणेच्या अखेर पर्यंत आसूं दी म्हणून म्हजी आशा आनी हांगासर आसलेल्या सगळ्यांची आशा. एका काजरी जोड्याक एक आपणाचेंच घर जाता आसतना व्हरतो संतोश खंय, आनी ताज्याक चड एका काजरी जोड्याक आपणाचेंच भुरगें ताज्याक व्हरतो संतोश. घर जाल्यार लोन काण बंदयत ह्या दिसांनी न्ही, आनी लोन मागीर फारीक करयत वा कितेंय करयत. पूण भुरग्याक लोन करूंक जाता हे. भुरग्याक खंयचेय लोन करून भुरग्याक हाडूंक जायना. आनी भुरगें तांच्या मोगार देवान आशिर्वाद घालून बेसांव घालून दिवचें. आनी हांचो फाटल्या सादारण एक 2.5 वर्सांचो मोग देवाक मानवला मेचवला. आनी ही ब्रायन आनी लविटा एका भुरग्याक व्हड करूंक आतां फावो म्हणून सर्वेस्परा देवाक भोगलें आनी त्या देवान एका भुरग्याचें आशिर्वाद जावन हें बाळ तुमकां विशेश संतोश आनी सगळ्या तुमच्या जिवितांत दादोसकाय हाडूं. आवय बापूय जावची वर्ती जबाबदारी तुमी स्विकार केल्या. हें पळयन आवय बापूय जावन हें पळयन दादोसकायचें जावं दी. ह्या बाळाक सर्वेस्पर देव बरी भलायकी भरपूर संतोश
आनी ताच्या फुडल्या जिवितांत यशस्वी लाभो म्हणून म्हजें मागणें आसा. तुमचो मोग जतन ह्या भुरग्याचो फुडार भद्र करूं हें भुरगें तुमच्या गोपांत व्हड जावं दी. ह्या बाळाच्या येण्या वरवीं तुमचें घराणें कुटुंब हास्यांनी मोगान आनी बऱ्या उडासान बरो म्हणून म्हजें मागणें. आज ब्रायन आनी लविटाक हांवें बरें मागता आसतना तांची वळख म्हाका ब्रायनाची चड वळख ना, भोवशें हांवें आजच ताका पळोवचें गे म्हणून. पूण बारीक खुशी जाली म्हाका, कित्याक म्हळ्यार चड जावन वॉला काडटा आसतना भुरग्यां कोणाच्या हातांत आसता? आवयच्या, आजयेच्या, मोतोरणीच्या आनी कोणाच्या हातांत आसा. पूण आज वॉला वेळार बाळाक काणून आसलो कोण? ब्रायन. आनी हांवें विचारलें कितें संवय जाल्या गे म्हण विचारलें. जाल्या म्हणलो आनी ताणें भुरग्याक धरली रीत आनी पळयता आसतना न्हीद जावन संवय ताका जाल्या. लविटा म्हाका ताची वळख आसा बरी. कशें रूख गी तशें फळ म्हणटात, कशें लुईस आनी बेन्निंगी तशें तांची दोगांय भुरगीं, दोगांयची वळख म्हाका आसा. लविनाच्या 1000 दिसा हांवें भलायकी मागिल्ली पळय, म्हाका उडास आसा. आनी लविटा त्याच मोगान, त्याच संतोषान, केदाळाय एक तरासो उल्हास, एक संतोष, केदाळाय एक वळवळो नासल्या बरी लविटा. केदाळाय ताच्या तोंडार आसा तें कळटा. एका उदकांत एक पंपाचें वयर सोडलें जाल्यार कशें पळय बुळबुळे येवन आसात, तशेंच हर एका तरांत जावंक पुरो, इगर्जेन जावंक पुरो, मिसा वेळार जावंक पुरो, वा भायर मेळ्ळ्या वेळार जावंक पुरो, खंयच्याय संभ्रमा वेळार बारीच एक संतोषान आसचें. आनी हांकां दोगांयकी ह्या बरेपणान भरलेल्यांक देवान एडन लेल एक भुरगो फोव केला. तुमी ब्रायन आनी लविटा बागी बागी कित्याक म्हळ्यार तुमच्या काजरी जिविताच्या 3ऱ्या वर्सांतच देवान तुमच्या हातांत एक बाळ दिलां. ह्या दिसांनी, ह्या वर्सांनी तुमी पळयलां जावंक पुरो, आमकां गर्भस्थ स्त्रियो मेळचे बार पळोवंक मेळचे बारी अप्रूप न्ही गे. म्हाका कळीत आसा, हांव ल्हान आसतना केलबेट फिरगेची हांव ल्हानशी फिरगेज 115 कुटुंबांक उरना, पूण हर एक आयतारा उरण्या म्हळ्यार 15-20 जाणां स्त्रियांक इल्लें न्ही पळोवंक बारी सुबेज दिसतालें. आतां हांव पाणीर फिरगेचे सुविगार 525 कुटुंबांत एकलेंय दिसना, एकलेंय दिसना. आनी हें सादारण सगळ्यांनी हीच गजल म्हणल्या बरी म्हाका भोगता. आतांच्या काळार भुरगें जावचेंच एक व्हडलें अजाप म्हणल्या बरी म्हाका भोगता. लविटा आनी ब्रायनाक सर्वेस्परा देवान हें बाग फावो केलां आनी तुमी दोगांयनी संतोषान तें बाळ देवाचें तेणें जावन तुमी स्विकार केलां. थोडे संगती तुमकां हांव सांगूंक आशेतां, वरती जबाबदारी तुमी काण गेल्या जाल्ल्यान ह्या भुरग्यातय शो अनकंडिशनल लव अँड एक्सेप्टन्स. अनकंडिशनल म्हळ्यार कसलीय शर्त नातलो मोग आनी संपूर्ण तरान त्या भुरग्याक स्विकार केल्लो मोग तुमी दिवंक जाय. सबार फावटी आमचो मोग इल्लो स्वार्थी जाता, आमकां कितें मेळटा गी तशें, पूण भुरग्यातय आवय बापायचो मोग केदींच तशें जावंक जायना. इल्लें आसूंक पुरो, व्हड जाल्ले उपरांत ह्या भुरग्याक आमकां इल्ली भद्रती तें बरें, पूण ह्या भुरग्याक खंयच्याय तराचो स्वार्थ रहीत मोग दिवंक तुमी प्रयत्न करीचे. ह्या भुरग्याक बऱ्यापणान व्हड जावंक बरें वातावरण तुमच्या घरांत, बरें वातावरण खंडीत जावन तुमच्या आवय बापायच्या ब्रायनाच्या कुटुंबा विशयान म्हाका चड कळीत ना, पूण पळयतना अंदाज जाता आवय बापायक मलगड्यांक पळयता आसतना. आनी लुईस आनी बेन्नी त्या वातावरणांत ह्या दोगां बाळांक, तांच्या भुरग्यांक लविना आनी लविटाक तांणी व्हड केल्लें आसा. तसलेंच वातावरण तुमच्या घरांत आसूंक जाय. भुरग्याक संतोषान खंयच्याय तरान बांदपासनी आसलें संतोशाचें वातावरण. शिस्तेन वागया, शिस्तेन वागया आनी ल्हान तावनूच हें तुमी करूंक जाय. ल्हान तावनूच उपरांत कस जातात. ल्हान तावनूच अशें शिकयली जाल्यार उपरांत बरें जातालें. एक काटवण आमी बांदता आसतना चिंतया 15-20 माळयेचें काटवण, तें ल्हान आसतनाच सूत धरन सारक्या तरान वयर गेलें जाल्यार इल्लेशें वांकडें जालें जाल्यार मागीर कांय करूंक जायना. 4थ्या-5व्या माळयेन मागीर एडजस्ट करूंक जाताय जायना. तशें जाल्यार ल्हान तावनूच शिस्त ताका शिकया. भुरग्याच्यो गरजो कितें तें तुमी समजून घेवन त्यो गरजो तुमी भागोवंक जाय. बरी देख
तुमी तुमच्या भुरग्याक दिवंक जाय बरी देख म्हळ्यार तुमचें उलोवणें सताचें न्यायनितीचें मोगाचें मायपासाचें बोगसाण्याचें हें तुमी करता आसतना एकामेकाक गौरव दिता आसतना एकामेकाक मान दिता आसतना तुमचें भुरगें तेंचो शिकता हांवें केताळें सांगचें भुरग्यांक अशें कर नाका म्हण सांगची गरज ना आवय बापूय जर तर त्या तरान जियेलीं भुरगीं तें पळोवनूच शिकता ते भुरग्यां सवें वेळ करची ह्या काळार साबार जाणां आवय बापूय व्हडली चूक करतात कितें म्हळ्यार तांचें राटावळ तांचें काम आनी तांचो वेळ तांकां मोबायलार आसा जें म्हणून भुरग्याच्या हातांत एक मोबायल दिलें नाजाल्यार भुरग्याक टीव्ही मुखार बसयलें आनी तें भुरगें थंय ताजेतल्याक आसता भुरग्याक तुमचो सांगात जाय मोबायल न्ही मोबायलांत कितें मेळटा तें भुरग्याक काळजाक संतोश दिवंक शकना तशें जाल्यार तुमी दोगांयनी सांगाता न्ही सरी एकल्यानपणी त्या भुरग्या सांगाता आसूंकूच जाय त्या भुरग्यान उणें म्हळ्यार एक 7-8 वर्साचें जाता पर्यंत तें तुमी करचें आनी तें तुमी केल्ल्या वेळार भुरग्याक एका तराची भद्रती भोगता म्हणजे आवय बापूय म्हजे सांगाता आसात तशें जाल्यार केताळय तुमचे लागीं तें भुरगें धांवून येता आनी तुमच्या गोपान तें व्हड जाता कितेंय चड उणें जालें तर सोंसणीक जाया व्हड जाता आसतना जावंक पुरो ब्रायनाक आनी आतां इल्लो अनुभव जाला कोणा थोडे फावटी सगळी राती न्हीद आनी न्ही राती न्हिदता गी न्हिदता तें जाल्यार व्हडलें बेसांव म्हाका व्हड आसा सुमार 91 इसवेन गी कितें म्हणना म्हज्या व्हडल्या भावाची धूव ल्हानशें 4 वर्सांचें कितें म्हणना हांव घरा आशिल्लो एक दीस घरा गेल्ल्या वेळार ही बॉम्ब येतावना आयिल्ली आनी तांचें एक 4 वर्सांचें भुरगें सगळी रात घालताली बोवाट म्हणी पळयल्यार हांवें देवाक अर्गां दिलें बचाव केलें सायबा हातून जावन तुवें म्हाका म्हण सगळी रात बोबाट आनी केदाळे एका जोड्याक एक ल्हान भुरगें म्हणटा आसतना म्हाका केदाळे तें उडास येवचें पूण कितली पुरासन जाल्यार तांतूं एक संतोश आसा न्ही तांतूं संतोश आसा तें आवय बापायक मात कळचें आनी अशें आसतना थोडे फावटी इल्ली भलायकी कांय चड उणें जायत इल्लें व्हड जाता आसतना कांय इल्लें पक्रीपणां जायत गडबड नाकात आनी उसांबळ जावचें न्ही भुरग्याक शांत तरान ताका तुमचो मोग दिवचें भुरग्यान बरें केल्ल्या वेळार पाट तापडचें कितेंय ल्हान संगत बरी केली जाल्यार पाट तापडूंक जाय चूक केल्ल्या वेळार त्याच घडये तिदूंक जाय कित्याक भुरग्याक कळत हांवें बरें केलें तशें जाल्यार म्हजी पाट तापडली हांवें चूक केली त्या देखून म्हाका तिदविलें हें भुरग्याक कळोवंकूच जाय चूक केल्यार व्हड ना भुरग्यान व्हड जाता आसतना पूण त्या चुकी मुखांत्र ताणें बरें लिसांव शिकोवंक जाय त्या खातीर तें करूंक जाय तुमचो संबंद प्रत्येक जावन आवय बापायचो दादलो स्त्री तुमी त्या भुरग्याक भद्रती जावंक जाय हांवें केदाळे सांगचें काजर जावंक वेच्या होकले न्हवऱ्याक भुरग्यां जाता आसतना 3 तरांची जबाबदारी आसा कांय 3 तरांची जबाबदारी पयलें भुरग्या थंय आत्मीक जबाबदारी म्हळ्यार भुरग्याच्या आत्मीक वाडावळीक मागणें शिकोवंक जाय देवाची वळख दिवंक जाय सक्रामेंत म्हळ्यार अशें करूंक जाय 18-20 वर्सां म्हणसर करा ताजे उपरांत ती भुरग्याची जबाबदारी करूंकूच जाय तुमकां उडास आसा कोण हांगासर आसली मालगडी खंडीत जावन आमकां सांगतात तांकां उडास आसा ल्हान भुरग्यांक आलतारी मुखार वचून देवाचो वळख दाखोवचें आसलें न्ही वय की न्ही जेवता आसतना गालें करचें आसलें जेजू पाव मरये पाव आम्म करचें आसलें आतां कशें आम्म करयतात गो ते टीव्ही मुखार बसयतात आळे पुता शाहरुख खान पळय आनी तें पळय हें पळय ना तशें नाका भुरग्याक आलतारी मुखार व्हरा देवा मुखार व्हरा आनी भुरग्याक तें शिकया दुसरें भुरग्याच्या कुडीच्या गरजांक पावचें बरी भलायकी ताका सांबाळूंक जाय बऱ्या तरान ताणें व्हड जावंक प्रयत्न करूंक जाय निमाणें भुरग्याक सामाजीक गरजेक पावोवंक जाय सामाजीक गरज म्हळ्यार भुरग्याक बरें शिकप बरी शिस्त समाजांत एक बरो व्यक्ती जावन ताणें वाडून येवच्या बरें तुमकां दोगांयकी बरें मागता उल्हास पटयता अभिनंदन पटयता हांगासर आसल्या सर्वांच्या नांवी तुमकां बरें मागता आनी हांवें वॉलाच्या वेळार बरें मागता आसतना निमाणें एक आशिर्वाद दिवचें तें आशिर्वाद कितें म्हळ्यार उण्णें म्हळ्यार ही 5 जाणां भुरगीं जायचें म्हणून लुईस पळयता पळय म्हाका तुका न्ही ताका म्हळ्यार लविटाक आनी ब्रायनाक म्हाका पळोवन अशें करता ना लविटाक आनी ब्रायनाक कित्याक म्हळ्यार एक भुरगें केदाळे स्वार्थी जाता खंय कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांत दोन घेवचें न्ही काणगोवचें न्ही वय दोगां जाल्यार तांचे मदें झगडटात खंय न्ही आनी दोगां एकामेका झगडटात आनी
बापायचें फेवरेट आवयचें फेवरेट म्हण जाता खंय ते गान जाल्यार खंय दोगांय सांगाता मेळून आनी एकल्याक दंडशितात खंय 4 जाल्यार पळय दोगांचे 2 टिमां जातात आनी थंय परत्यान झगडें जावंक साध्य आसा 5 जाल्यार कार्य सिद्धी खंय म्हळ्यार कितेंय पळय चिंतलें तें सगळें बरें जाता आमी हांसता आनी मुखल्या वर्सांनी आमच्यो मस्तूय गरज्यो बंद जातात पळया आमच्या इगर्जांनी हळटाच्या इगर्जांनी मोगरनाड इगर्जेन पाणेर इगर्जेन भोवशा 450 कुटुंबां मोगरनाड आमच्या 525 आसा एका वर्साक कुमगाराक भुरगीं कितलीं वता ते कितलीं कांय 25-30 वर्सां पयलें 30-40 भुरगीं आसलीं न्ही गे पयल्या कुमगाराक आतां 4-5 न्ही गे 4-5 वय हांव देराळा कट्टे आसा मापल्यांची एका घरा 7 आसा आमच्या सगळ्या वाड्यांक 7 मेळनात म्हाका दोतोनीक मापल्यांची एका घर तांची कितल्या वाठारांत आमच्या सगळ्या इगर्जेची 150 भुरगीं आनी मुखार तशें जाता त्या देखून हांवें म्हणचें 5 जाणां भुरग्यांचे आशिर्वाद जाय जे तुमी म्हणटात कोण ना हाका तकली सुमाना ओ पाद्रे आपणे हाका घालें गोत्ता म्हणो वय ते म्हणटात तुमी म्हाका कत आसा कित्याक हाजे पयलीं सुमार जाणांनी सांगलां म्हाका शीदा काजाराची दोतोरणी करता आसतना सांगतात पूण ताका अर्थ आसा मोल आसा 5 जाणां नाका बाबा 4 जाणां म्हणी जायचेच ते गांवपणी जावंक कसो जाय असले आशिर्वाद तुमकां मेळो म्हणून सगळ्यांच्यान हांवें बरें मागता आनी प्रत्येक जावन एयडना म्हाका मुखांतर कितें बरेंपण देवाचें आशिर्वाद तुमकां जाय तें लाभो म्हणून मागता सर्वांच्या नांवान परत्याने फुडें बरें मागता आनी देवाचें आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या बाळाचेर बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन सर्गींच्या आमच्या भोवमगाळ बापा तुका आमी अर्गां दिता आयच्या दिसा खातीर ह्या 2 पराच्या वेळा खातीर मिसाच्या बलिदाना मार्फत आमच्या आत्म्याक तुज्या पुताचे मांस आनी रगत आत्मीक काण पिवन जावन तुवें दिलाय आनी आज ब्रायन आनी लविटा तांच्या भुरग्याच्या पवित्र स्नानाच्या पडल्यान दवरच्या ह्या सुवाळ्यार आमकां सर्वांकी तांच्या संतोशान वांटेली जावंक तुवें आपोवणें दिलाय आनी संतोशान आमी हांगासर हजर आसा तांचो संतोश आमच्या सांगता आमचो संतोश तांच्या संतोशाक मेळयत आसतना सत्काराचें एक जेवण आमचे खातीर ताणें तयार केलां तें जेवण तयार केल्ल्यांचेर त्या जेवणाक कारण जाल्ल्यांचेर आनी प्रत्येक जावन ब्रायन लविटा आनी तांच्या दोगांयच्या कुटुंबांचेर तुजीं आशिर्वादां आमी मागता आसतना त्या जेवणाचेरय तुजें आशिर्वादां घाल तें जेवण आमी सेवल्ल्या वरवीं आमच्या कुडीक भलायकी सकत आनी गरजेचो आदार लाभो ह्या वेळार संवसारान सबार कडेन तुज्या भुरग्यांक जेवण ना तें आमी मानून घेता तुज्या उदंड दयेन आनी आमच्या सर्वांच्या बऱ्या मनान उदारपणान तसलीं पोटां आनी तांची भूक थांबोवंक आमकां तूं आदार दिशें कर ही सर मागणी तुका आमी भेटयता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमी बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन देव बरें करूं फादर मोगाच्या न्हू कंडी जावन पाद्र्या बाग आयचो दीस मस्त बिजी मिसां आनी ती मिटिंगां ही मिटिंगां आनी परतून आनी कोण मेळोवंक येता अशें म्हणटा आसतना पूण जाल्यारय ह्या कुटुंबान केल्लो उपकार मनान दवरून आज सर बरें मागया देव तांकां मोतीची आनी कुडीची बरी भलायकी दिवन आनी आनीच्या उपरांत सबार पावटी आमच्या संगतपणांत तांकां दीस करसूंक फावो कर म्हणून आमी मागया देव बरें करूं फादर आनी आतां वेळ आयला ब्रायन आनी लविटा तुमी उलोवचें आमी आयकोवचें ओके या सोमेस्तांक देव बरो दीस मागता पयल्यान पयलें हांव अर्गां दितां धन्य देवाक आयचो दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर तशेंच अंजाळ बाळ एयडनाक आमच्या जिवितान फावो केल्ल्या खातीर हांव ससनाचो विशय मागतां आमच्या दोनूय कुटुंबाच्या देवातीन जाल्ल्या दोनूय कुटुंबाच्या संद्या खातीर तांकां ससनाचो विशय दी म्हूण मागतां हांव देव बरें करूंक म्हणटा आमच्या बाळाक पवित्र स्नान दिवन पवित्र बसो सांदो करून आमच्या बाळाक वोल लायिल्ल्या तशेंच आमकां बरें मागिल्ल्या मानादीक बाप विक्टर डिमेल्लो बापाचो
देव बरें करूंक म्हणटा केरें पिरगजीच्या विगार जावन आसच्या मानादीक बाब ओजवल्ड मंतेरो बापांचो. देव बरें करूंक म्हणून आशेता आमच्या आवय बापायचो. प्रत्येक जावन लाविटाच्या माम्मीचो. तांणी भुरग्याक आनी लाविटाक बऱ्या तरान कांयच उणें पडनातले बरी पळयलां. ह्या खातीर हांव तुमकां आभारी जावन आसा. थँक्यू मम्मी. देव बरें करूंक म्हणटा आमच्या भुरग्याक पदोन आनी मोदोन जावन कुशेन ओपलेल्या बाय लाविना तशेंच भाऊजी ग्लॅडसान असो. डिलिव्हरीच्या वेळार हॉस्पिटलान तशेंच घरा लाविटाचो तशेंच बाळकाचो जतन घेतिल्ल्या बाय लाविना हांव तुजो उपकार बावडटां. देव बरें करूंक म्हणटा म्हज्या भाऊ बेलविनाचो. ताच्या सहकाराक हांव आभारी जावन आसा. लाविटा प्रेग्नंट जाल्ल्या दिसा सावन एडनाच्या बीग ब्रदर क्रिस्साक लाविटाक बेबी ब्रदर जाय जे म्हण मस्तू आशा आसली. ताच्या आशा प्रमाणे ताका आज बेबी ब्रदर फावो जाला. ताकाय तो मोगान जतन घेता. ताका हांव ह्या वक्ता देव बरें करूंक म्हणटा. देव बरें करूंक म्हणटा कुटुंबाचो हितेशी जावन आसच्या शैलेश असो. लाविटाक गरज आसतना आस्पत्रेक आपोवन व्हरूंक केदाळय तो तयार जावन आसलो. ताका हांव देव बरें करूंक म्हणटा आनी केदाळय ताचो आभारी जावन आसा. लाविटान ಹೆರಿಗೆಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಆಸ್ಪತ್ರೆಗೆ ಕರೆದುಕೊಂಡು ಹೋದ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದ ಶೈಲೇಶ್ ನಿಮಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. देव बरें करूंक म्हणटा सुकूर साहेबिनीच्या वाड्याच्या गुरकार जावन आसच्या मानेस्त विल्फ्रेड असो. बोळंगडी रोजाई मायेच्या वाड्याची गुरकान जावन आसच्या मानेस्तीन रेशमा टेल्लीस इसो. तशेंच मागण्यावधी चलोवन वेल्ल्या सर सुकूर साहेबिनी वाड्याकारांचो. देव बरें करूंक म्हणटा ह्या कार्याचे निर्वाह केल्ल्या मानेस्त पीटर डिकोस्ता हांचो. फोटोग्राफी केल्ल्या रेनिटा स्टुडिओ मोगरनाड असो मालाक जावन आसच्या रोशन शुवारीस. जेवणाची वेवस्था केल्ल्या रोड्रिगस कॅटरिंग हांचो. आयच्या कार्याचे साऊंड्स आनी बरें डेकोरेशन करून कार्याची सोबाय दोडती केल्ल्या SRK इलेक्ट्रिकल्स अँड डेकोरेटर्स हांचो मालाक जावन आसच्या शैलेश असो. DJ केल्ल्या ग्रेशन असो. तशेंच हांव देव बरें करूंक म्हणटा आमच्या उलोवण्याक पाळो दिवन आजार जाल्ल्या कुटुंबदारांचो इश्टमंत्रांचो वाड्याकारांचो आनी सर्वांचो हांव उपकार बावडटां आनी एकाच उतरान देव बरें करूंक म्हणटा. लाविटाನ ಬಾಣಂತನದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿ ನೆರೆಕೈವರಾದ ಯೋಗೀಶ್ ಆಚಾರ್ಯ ಮತ್ತು ಭಾಸ್ಕರ್ಯ ಆಚಾರ್ಯ ಇವರ ಎಲ್ಲ ಕುಟುಂಬದವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. कोणायकी हांव सोडून गेल्यार हांव विशाद पावता आनी तांकांय हांव ह्या वक्ता देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू. कोणाकच सोडिनासतना आपल्या काळजांतल्या काळजांत थावून सर्वांचो उपकार बावडलेल्या ब्रायन आनी लविटा तुमचेंय बरें जावन दी म्हणून आमचे सर्वांचे मागणें आसा. तर मोगाच्यानो थोड्या घडयांक आतां आमी उबे रावया आनी पवित्र आत्म्याक आमी एक गीत गावया. पवित्र आत्म्याची साथ देणी 12 फळां बाळाचेर मागया आनी इतल्यार आमचें ह्या संभ्रमाचो एक वांटो कितें आमी वैदिक कार्य म्हणटा आमी तें संपता. मागीर आमी फुडें सरचें. दया करून एल्लारू येतून तुकडे दया माडी प्लीज. पवित्र आत्म्याच्या गिताची सुरूची 2 चरणां आनी अकरेची 2 चरणां आमी सगळ्यांनी म्हणचें. पवित्र आत्म्या येते पोन आनी फांकय सर्गिंतावन उजवाडाचे तुजें किरण येतूं बापा दुबळ्यांच्या येतूं दाता देण्यांच्या येतूं दिव्या काळजाच्या लाभय तुज्या पाफार्त्यांक तुजेर आशेवन पातेल्यांक पवित्र तुजी साथ देणी लाभयशे गुणांचें पून लाभय आमकां बरें मोन पावय सुखाक ससनाच्या. आमेन. देव
बरें करूं दय करून तुमची बसका तुमी स्विकार करची इतल्यार आमचो हे वेदी कार्य म्हळ्यार आमी हांगासर बाळा पाळण्यांत दवरचें आनी हें सगळें संपता आनी उपरांत थोडे खेळ थोडें खावचें थोडें पिवचें जेवचें आनी सोदी संतोशान आमी करचो सो वो टू रॉड्रिगस केटरस. It's kind of funny how life can change, can flip 180 in a matter of days. Sometimes love works in mysterious ways. One day you wake up, gone without a trace. I refuse to give up, I refuse to give in. Now you're my everything. I don't wanna give up, I don't wanna give in. So everybody sing. One love for the mother's pride, one love for the times we cried, one love, gotta stay alive. I will survive. One love for the city streets, one love for the hip hop beats, one love. कंडिशन तुमच्या हातांत प्लेट आसा इल्ली इनकन्विनियन्स जावंक पुरो पण जाल्यारय सुद्दां सुद्या आनी फकत ते 15 मिनटां भर आमी अवकाश आसा वो वेळ म्हाका तुमच्या संगतपणान करचो मन आसा देखून पयलो खेळ आसा वो कॉमन टू ऑल आमचे लागीं हर एकल्या लागीं आमचे नोट्स आसात नोट्स नासल्यार कोणाचे काणये खंयचोय नोट जाता आमचो इंडियाचो करन्सी नोट खंयचोय जाता आनी ह्या करन्सी नोटार एक नंबर आसा सिरियल नंबर हाच्या पयलीं आमी वो खेळ खेळयला आमी जाणाव हांगासर न्ही तर दुसरे कडेन ह्या सिरियल नंबरांत 11ची तीन डिजिट्स सिलेक्ट करा 3 डिजिट्स सपोज आतां म्हजे कडेन नोट आसा हांव पळयता वय ह्या नोटाचे 11चे नंबर आसा 204 204 204 तशें तुमचो नोट खंयचोय नोट जाता ह्या 11चे खंयच्याय नोटाचे 11चे 3 डिजिट्स तुमी सांगात घालून वासीचे अशें सड्ड म्हूण सांगल्यार 999 तितलें येवेत मॅक्झिमम टोटल समजालें म्हूण चिंता नोट काडा आनी मॅक्झिमम काउंट्स कोणाचे आसात मॅक्झिमम टोटल तांकां एक बरें इनाम इल्लेशे त्रास तुमकां जातात पण बरें इनाम आसा खंयचोय नोट जाता तुमचे लागीं मस्त नोट आसात कोणी एकल्यान म्हाका पयलें सांगचें खंयचो एक नोट काडचो आनी म्हाका सिरियल नंबर सांगचें 11चे 3 डिजिट्स 97 आनी की 9 येवना 11चे 9 येवना कोणा कडेन आसा जाल्यार थंयसर रोशन हाचे नंबर आसा 997 ना तें ल्हान जालें न्ही बाय वय 98 न्ही ताजें 997 व्हडलें जालें रोशनाचें वय इल्लेशें व्हड आसा इनाम आमी मागीर दितले हांव तुका मानेस्तेन लिना लोवीस मुकलो गेम असो आसा आतां सडवत आमचे लागीं 12 या रायट तशें तुमचें आधार नंबर मुखार हाडा आधार नंबर आसा जाल्यार कोणा कडेन सॉफ्ट कॉपी जाता बॅगांत आसता और वय हार्ड कॉपी जाता आनी ह्या आधार कार्डांत नंबर आसा तें टोटल करा टोटल आजकाल आमच्या लागीं रेडी आसता हर एक आमचे कडेन लायसन्स आसता आधार आसता एपीक कार्ड आसता सगळें आसता मिनिमम टोटल हांवें मॅक्झिमम म्हणलें चड आनी आतां मिनिमम काउंट्स मिनिमम टोटल कोणाचें आसा सिंपल खेळ सिंपल इल्लोसो वेळ आमी पसार करच्या खातीर मिनिमम टोटल कोणाचें आसा तांकां इनाम हाचे उपरांत खेळ आसतले कोण सांगता म्हाका कोणे म्हणीकल्यान सांगाचें न्ही टोटल सांगाचें न्ही 60 न्ही वय हांगासर बायेचें आसा 60 ताजे उरणी उणें पाडन 40 या 40 टोटल हांगासर आसा त्या 60चे वरणी हे इल्लेशें उणें 40 एनीबडी बियॉन्ड 40 ताजे वरणी कितें उणें 42 उणें आसा $38 $38
69 ते स्टार्ट जालें हांगासर 38 आसा 38 हांवें उणें म्हूण सांगलें लोवेस्ट आरू 36 मॅडम तुमचें नांव आनी कोणी आसात गी एनीबडी मॅडम तुमचें नांव कितें प्रिमा या मोगार धाडटा गी वय हांव चिंता भोवशा ग्लास काडटा तशें हांव सर लांबोवंक कशी व्हरना म्हाका ब्रायन येदोळसो सांगलें 1.5 वरार आमकां कोको पडाचे म्हणून ओके निमाणो खेळ निमाणो सिंपल खेळ आतां आमचे लागीं हर एक लागीं मोबायलां आसात ओके मोबायलांतलें कोणी ना म्हूण चिंता हांव बळशा की पाळण्यांत मोबायल पदरां सांगला आवडलो ओके एनीवे आमचे मोबायल ह्या इनामेचा पूण कितें म्हणून सांगल्यार आमचे लागीं व्हेरी बॅडली डॅमेज्ड मोबायल सड्ड पाड जाल्लें सकयल पळोवन ताजे डिस्प्ले पाड जाता मुखलें स्क्रीन पाड जाता आनी कशें थोडी पूण बॅटरी आसाचे वर्किंग कंडिशनर आसाचे एक फावट अशेंच जाल्लें वो गेम तांकां आमकां आजकाल सगळ्यांक कहले खेळ आमी खेळटा म्हणून गोत्त आसता तितून कांय ना भायलें कवर आनी भितरलें कवर मात्र मदें कांय ना पूण तशें न्हय वर्किंग कंडिशनर आसा जे मोबायल आनी व्हेरी बॅडली डॅमेज मोबायल कोणाचें आसा मुखार हाडा आनी कोण आसात पळया तुमकां कांय म्हज्या मोबायलाक प्रायज मेळोंक पुरो म्हणून होप्स आसा जाल्यार हांगासर लायन मारा लायन रावा पळयचे न्ही आनी कोणी आसात जाल्यार लायनीर पळया आतां इनाम एकल्याक मात्र पूण आतां इतल्या मोबायलां पैकी लायनीर इतल्या मोबायलां पैकी आतां जजमेंट कोण एकल्यान दिजे न्ही की तुमचे मोबायल घ्या पळया जजमेंट कोण इतलीं जाणां सुमार जाणां हांगासर आयल्यांत हांव कोण मुखार येता एका व्यक्तीक येस ना एकल्याक हांव एका भुरग्याक कशें ताणें दिलें जजमेंट ओके तूं नाका बाय तूं ये पळय तांचें तोंड पळय नाका मोबायल मात्र पळय जायत गी पळय बडशे निर्दोश आसतात ओके वस पुता वस तोंड पळय नाका मोबायल मात्र पळय आनी एक मोबायल खंयचे पळय सड्ड मोबायल पाड जाला पळय अशें स्क्रीनार ग्लासांनी आसता न्ही ते मोबायल कोणाचे पाड जाला पळय ते मोबायल तुवें म्हाका खाणेवन दिचे ओके मोबायल आतां जाल्यार खाण घेत तुवें सुमा पळय बाय हें दिलें जजमेंट नो आर्ग्युमेंट्स तांचें तोंड पळय नाका मोबायल मात्र पळयचे हुशार आसा तें भुरगें हुशार आसा तोंड पळोवंक ना तोंड पळय नाका तुजें मोबायल दाखय मिस्टर मोबायल दाखय एकल्याचे खंयचे मोबायल पळय सड्ड पाड जाल्ले डॅमेज जाल्ले मोबायल त्या मोबायलाक इनाम तुवें दिवचें आतां एकला साथ धर तूं खंयचें पळय तुवें पळय जजमेंट तुजें तूं खंयच्या मोबायलाक इनाम दिताय पळय सड्ड पाड कोणाचें जालां तांकां धर तूं सांग विकी खंयचे सांगू ना राव खंयचे एनिवे ना कंडी जावन नाकाच पावोचें न्ही गे कांयच ना तूं कांयच ना कशें पळयता गे बावडो म्हाका कळना ओट्टू पळय शी काल आसा पूण एनिवे गूड कंग्रेट्स नांव कितें तुजें न्ही तूं हांगासर राव तुका इनाम दिवन धाडटा ओके हांगासर 3 खेळ आमी खेळिल्ले नांवां म्हाका उडासनात पूण खेळ खेळिल्ले गुर्त आसात आनी विनर्स कोण गुर्त आसात तुमी त्या कांय जाणांनी मुखार येवचें इनाम काण येवचे खातीर काण घेया तुमचें इनाम काण घेया इनाम काण घेवन थंयसर रावा ग्रूप फोटो एक फोटो काडूंक आसा इनाम मुखार दाखया मात्र नातल्यार इतल्या लोकां पैकी तुमकां कित्याक उबें घाला म्हणून विचारतात इनाम मुखार दाखया तोंडारा मुरगे हसो दिया आमी घट्ट आवाजाच्यो ताळयो ह्या सर विनर्सांक आमी दिवचे कंग्रेच्युलेशन सांगल्यार वडलो ब्रायन तुमचो उपकार उडलो काल्याक वय
कित्याक म्हण सांग रे बंती पसचें काम तितलें सुलाभ न्ही आनी लविटा आनी ताजो चरको इतलें हुशार सुटसुटीत बऱ्या भलायकेन आसा जाल्यार येदोळूच ब्रायनान सांगल्या बरी बेन्नीबाई आनी लुईस आमकारान देखून खंडीत जावन आयचे तांच्या वर्त्या दिसा ब्रायन आनी लविटा तांच्या बाबाच्या संगता मेळोवन आमच्या लुईस आमाक आनी बेन्नीबायेक एकान एक दिवन खुशी व्हरता तितलेंच तेंची या दोगांय मुखार या जावयाचें तुवेचें बरें मन तुमी केल्ल्या बाबराक बेन्नीबाई आनी लुईस आम सुटसुटीत आसो न्हू हे तांकां पळय लविटा पळोवचें बल्टी पोसचें काम तेल पोसचें तांकां पोटा दिवचें बरें केलां ताणें मस्त पळय आमी आमच्या ताळ्यांचो आवाज आमी दिवाय मोगाचे न्हू आमकां फकत आज एकच काम ताळयो दिवचें मोगाच्यानो इतल्यार आयच्या संभ्रमाचें कार्य संपता फकत आमी जेवण मात्र बाकी दवरलां आनी आतां तुमकां जेवण जेवचें अवकाश करून दिता Have you ever been with somebody that makes you feel wild? You couldn't beat this at all if you tried. In the darkest of nights when our bodies collide, that love that is so hard to find. No lo puedo negar, en mis sueños estás. Este juego me vuelve a atrapar y me gusta, no quiero escapar. Dime cuál es tu plan, a dónde quieres llegar. Tu fuego me vuelve a quemar y yo, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. It's true, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. It's inside us, it's out of control. Which way to go, we never know. Now you take me to places never been before. I can't take it no more, I'm yours. No lo puedo negar, en mis sueños estás. Este juego me vuelve a atrapar y me gusta, no quiero escapar. Dime cuál es tu plan, a dónde quieres llegar. Tu fuego me vuelve a quemar y yo, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. It's true, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Baby, contigo me pongo salvaje. No te molestes si te subo el traje. Es que hoy ando loco contigo, fumando ese paño en el viaje. Si tú quieres yo te doy calor, mientras más tarde mejor, y antes de que salga el sol. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. It's true, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. We could run into the wild, feel the grass beneath our feet. Let the moonlight be your guide, just come along
place by the riverside, far from the noise and the city lights. So giving to love, giving to love, and come down with me by the waterfall. Giving to love, giving to love, yeah, come fly with me by the waterfall tonight. Come fly with me. Feel the raindrops on my skin while you whisper in my ear. Yeah, now my body's shivering. There's magic in the air. We'll find a place by the riverside, far from the noise and the city lights. So giving to love, giving to love, and come down with me by the waterfall. Giving to love, giving to love, yeah, come fly with me by the waterfall tonight. Come fly with me. Run away to the water, run away to the water, run away to the water, the waterfall. Giving to love, giving to love, come down with me by the waterfall. Giving to love, giving to love, yeah, come fly with me by the waterfall tonight. Run away to the water, run away to the water, run away to the water, the waterfall. Woke up on the right side of the bed. What's up with this Prince song inside my head? Hands up if you're down to get down tonight, 'cause it's always a good time. Slept in all my clothes like I didn't care. Hopped into a cab, take me anywhere. I'm in if you're down to get down tonight, 'cause it's always a good time. Good morning and good night. I wake up at twilight. It's gonna be alright. We don't even have to try. It's always a good time. Oh, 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 oh.
can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. But we could work this like a 9 to 5. Mama told me stop play all the games. Steady throwing dollars, expecting change. But every war ends the same. Can we just make love, not war? Oh, can we just make love, not war? Oh, I solved my problems with a check. Now I'm paying for it. You wanted nothing, nothing but love. I can't lie, I'm a mess. I'm too jealous, yes. It's so hard to trust you when I don't trust myself. I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. But we could work this like a 9 to 5. Mama told me stop play all the games. Steady throwing dollars, expecting change. But every war ends the same. Can we just make love, not war? Oh, can we just make love, not war? Oh, and my people say, let's just try some loving, babe. Cause shawty, I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. Girl, we could work it like a 9 to 5. Whoa, baby. Mama told me stop play all the games. Steady throwing dollars, expecting change. But everyone is the same. Can we just make love, not war? Oh, baby. Can we just make love, not war? Oh, not war, babe. सांगतो जी गाणी ओजी सांगता तुका उलोवया दोऱ्या